हर्षिले जाऊन देवाच्या नामगाच्या भावना आणि बहिणीनं परत एकटी आम्ही सांगता मिळणार सोम्याक हरसूंच्याक ताची स्तुती करच्याक ताणें केल्ल्या सर उपकारांक दिनवास पटोवच्याक मगाच्यान आज आमच्या संगाता विशेष करून भाव फ्रांसीस आसा विशेष तरान ताची आमकां वळखसाठी जावन आसा आनी काल तो आमकां भेटोवंक आयिल्लो उलयतना भावान करची सेवा सोम्याच्या नांवान पयशिल्ल्या त्या गांवांत ते सांगाती मेळोन आनी जेजू क्रिस्ताक कशें साथ जावन आसात कितल्या जाणांक ते कुमो करतात कशें ते इगर्जींत एक्टीव जावन आसात कशें लोकांक मिसाचें बलिदान ते अरेंज करतात मागणे समज अरेंज करतात हें पुराय आयकतना इतलो संतोश पावलो पयशिल्लो गांवचो तो कुंदापूरचो आनी ताका पूण ताजें आयकत आसतना भोगलें भावा सांगता आमी देवाची स्तुती करीत आनी भावाक विचारलें भावा तुजी पयस गत आसा पूण येवंक जाय आनी ये म्हूण सांगतना परत्यान तो ताका 2 दिसांनी पाटी वचोंक आसा जाल्यार आज आमचे खातीर वेळ करना आमच्या सांगाता देवा स्तुती काय ती आमच्या बऱ्या काळजान तो हांगासर आयला स्वागत करता तो आमच्या सांगाता ताजी साक्ष वांटून घेतालो ताजे उपरांत आमी संवसारभराच्या सर कश्टतल्या सोम्याक आराधन करन संवसारभराच्या सर कश्टतल्या लोकांक आमची प्रार्थना सोम्या लागीं भेटया त्या मागण्या वेतीक सगळ्यांचे आमी स्वागत म्हणटा आसतना विशेष करून आमी स्वागत म्हणया बापा पुता पळयतात सोम्याचे उतर सांगता उगडापण ग्रंथ पळया तुमच्या काळजाचे दारां बोडोन आसा कोण उक्ते करता तांचे भितर हांव येता तांचे सांगाता रावता आनी तांचे सांगाता जेवता मगर कसली भरोशाची उतरां आमकां सगळ्यांची ह्या कुडींत सोम्यान भितर येवचें रावचें आमचे सांगाता जेवचें आनी आमकां ताणें ताजें खाण दिवचें तोच आमचें मांस रगत जावन येवचें हें पुराय आमच्या मोतींक आटा पळोवंक उजो जाल्ले विशेष सगळींचे कूट सगळींचे मिस्ते जावन आसात साका आनी पोरक्या सोम्याचो मोग कितलो स्वादीक आमच्या काळजाचे दार पडून आसच्या सोम्याक आमचे बरें स्वागत करुया मोगाच्या
महिमा तुका सोम्या जेसू अर्गा बापा अर्गा जेसू अर्गा पवित्र तुम्या और सोम्या जेसू प्रत्येक तुका हांव अर्गां दिता ह्या घडये पासून ह्या कुटुंबा सांगता भावा सांगता भुरग्यां सांगता भयणी सांगता हांगासर तुवें म्हाका बसोंक फाव केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता जल्मांतल्यान आज पर्यंत तुवें आमकां राखून व्हेलें साबार पावटी मरणाच्या तणीर आशिल्ल्या वेळार तुवें आमकां राखलें एक्सिडेंटांत हांव राखलें साबार संख्यो आमकां कळना नासल्या बरी तुवें आमकां दिलाय आमी घेवचो तो सुवास कळना नासल्या बरी आमकां तुवें दिलाय मस्तपैकी आमी तुका विसराल्या सोम्या जेसू आमकां बरी माय बाप भुरगीं पतीन फिरगस मोरी माय आमकां तुवें दिलाय आमकां तूं हर एका वेळार वाट दाखयता त्या देखून हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू आमचें काम करतना आमकां तुवें मार्गदर्शन दिलें तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा खातीर हांव अर्गां दिता सोम्या जेसू ह्या सगळ्या संवसारार म्हाका प्रत्येक तरान तुवें साबार देण्यांनी भरलय आमकां प्रत्येक तराची देणी तुवें दिलाय हर एकल्याक विशेश देणी तुवें दिलाय त्या देखून तुका हांव अर्गां दिता आमकां तुवें पवित्रत्व दिलाय आमकां मार्गदर्शन दवरूंक आमकां तुवें बरे व्यक्ती संवसारांत तुवें दाखयले आमी पडलेल्या वेळार उठोवंक आमकां तुवें जागवण दिलें त्या देखून तुका हांव अर्गां दिता सोम्या जेसू थँक्यू लॉर्ड थँक्यू फादर थँक्यू जीसस प्रेज अर्गां जेसू होगाव जेसू मान जेसू वंदन जेसू स्तुति जेसू हालेलुया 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 थैंक यू लॉर्ड प्रेज यू जीसस हालेलुया थैंक यू लॉर्ड प्रेज यू जीसस वचन आमी आराधनाचे गीत गावया ताच्या उपरांत भाव ताची सास आमच्या सांगात वांटतालो आमी ह्या वेळार सोम्या घाराशी आमच्या काळजांतान सोम्या आमचे काळीज नितळ करून दी मन आमचे सर्वस्व ताच्या आराधनाक योग्य करून
विशेष अनुभव आमच्या सांगता वांटून घेतलो सगळ्यांक केल्लें देवान आज तो आमच्या सांगता वांटून घेतलो जाल्यार सोम्यान केल्ल्या खातीर वांटून घेवन आसा ताजी व्हडवी काहिनी सोम्यान घाले केला देखून आमी बाबाची साक्षाय करूया. ओके, देव बरें करूं ब्रदर विल्फ्रेड आनी पती टिना आनी मारिया. ओके, बरो संतोष भोगता म्हाका फर्स्ट टायम हांवें अशें लायव्ह येवचें. हांवें एक व्हडलो व्यक्ती न्हय, म्हजी सगळी जिणी मोठ्या रितीन सांगूंक हांव प्रयत्न करता. म्हजें अर्लियर जिवन ल्हानपणाचें एक सादारण कुटुंबांत हांव जल्मालो इंदापूर गांवांत आनी म्हजी जिणी इस्कॉलांनी बरें शिकतालो हांव इल्लेशें आनी तशें सादारण एक 10व्या क्लासींत पास जाल्ल्या उपरांत PUC गेलो, फेल जालो, म्हजें शिकप थंयसर बंद जालें. ताज्या उपरांत हांव इलेक्ट्रिशियन कामाक वेतालो आनी त्याच वेळार म्हाका थोड्यो संगती लागीं आयल्यो, फ्रेंडशीप आनी सांगात दिवचे मनीस चड जाले. घरचो सांगात उणो जालो म्हाका, तांच्या लागीं उलयनासलो, उणें उलयतालो. तशें इगर्जेंत हांव इल्लो पयस जालो आनी ताज्या सांगाता आमी जाणाव कशें घडटालें म्हणून पयलें आमचें एकच एक तें जावन आसा पियोडे. तें इल्लेशें सुरू केल्लें हांवें बियर आतां पूण संतोशा खातीर पियेतालो, पूण ती बियर थंयच रावोंक ना. मुखार मुखार गेलो, जे कितें संवसारांत मेळटा पियोंक तें पुरा पियोंक सुरू केलें आनी एक 10 वर्साच्या म्हज्या त्या अवधेंत मस्त आतां चिंतना मस्त बेजार जाता. अशें करचें न्हय म्हणून आसलो, बऱ्या कुटुंबांत जल्मलो हांव, म्हजी एक भयण सिस्टर, पूण काले करचें अशें जालें. हांवें म्हजी आशा जिवनांत सोडून हांवें आनी म्हाका बरें जावंक जायना म्हणून कळ्ळें. मदें मदें करच्या 10 वर्सांत हांवें सोडून प्रयत्न केल्ले, म्हज्या वरवीं जावना. आनी तशें एका 1993 हांव पोट्टा एक रेतीर मंदिराक वयचें म्हाका चान्स मेळ्ळें आनी थंयसर रेतीर एक बाय फोर्स हांव म्हजो पप्पाय गेल्लो. हांव एक गमत करच्या इराद्यान थंयसर गेल्लो आनी मागणें आराधन पुरो जातालें. कोंकणी सेक्शन थंय आसुल्लें आनी म्हाका बरो वत्ता येयलो म्हणून बसतालो, क्लास आयकतालो, एकानांत आयकतालो एकानांत सोडटालो. अशें मुखार हांव थंय म्युजीक म्हाका भारी इंट्रस्ट आनी म्हाका आयकूंक बारी खुशी जाताली. हांवें वाजयचें म्हण आसलें पूण वाजोवंक म्हाका कळनासलें तें पुरा. आनी तशें हांव तें मल्याळम सेक्शनांत येता आसतना एंटनी म्हणलो थंयसर बरो म्युजिशियन आनी म्युजीक सेट बरें आसलें. आयकता आसतना म्हाका खुशी जाली आनी थंयसर आराधन जातालें आनी त्या आराधनाक हांव ह्या 4थ्या 5व्या दिसा थंयसर गेल्लो हांव आनी आराधन जाता आसतना हांव तें म्युजीक एन्जॉय करतालो आनी सगळो लोक त्या सक्रामेंताचें आराधन जाताना सगळो हात उबारून आराधन करतालो आनी हांव हें चिंततालो हे पिशे कोण इतलो लोक हात उबारून त्या येदेशा उंड्या मुखार तातूंत जेजो आसा की ह्या जस्ट एक ड्रामा जाता म्हणून कळ्ळें. पूण एणें पळयत आसतना हरी एकलो हात उबारून आसा तशें म्हाका लज दिसली. पूण पळयता म्हळ्यार हांव अगूर दिमी घाली, हांवें दिमी घाली आनी अगूर हात उबारलो आनी दोळे धांपले. पूण तें जाल्लें तें एनकावंटर जेजून म्हाका दिल्लें तें दर्शन थोड्या सेकंडाचें थंय तावनसून म्हाका एक दर्शन जालें. तशें म्हणून कांय जावन म्हाका एक भोगाप आयलें आनी म्हज्या दोळ्यांत हांव दुकां गळोवंक सुरू जाली. ती दुकां गळोवंक हांव एकदम म्हाका घरा म्हजी व्हडली भयण आनी म्हजी सैऱ्या बरा म्हणटाली म्हाका लागशिल्ली तूं काडपाक काळजो म्हळ्यार इतलो हार्ड म्हणून कळना. तशें हांव रडनातलो दुसऱ्याक रडयतालो पूण त्या दिसा हांव रडलो आनी म्हाका लज दिसली आनी ती रडणें म्हाका अशें दोळे धांपता आसतना म्हजी कर्तू हांवें केल्ली त्या 10 वर्सांनी म्हाका परत मुखार आयली आनी त्या दिसा हांवें एक निश्चय घेतलो. हांव म्हजे पियोणें सोडटा, सिगरेट सोडटा आनी ते पान पराग तें सोडटा म्हणून त्या दिसता हांवें सोडलें. आज पर्यंत ताजे लागीं वचोंक ना. कितले वर्सांनी आतां म्हाका ती सोड म्हाका 30 मोर दॅन 31 इयर्स. 31 इयर्स हय एकच रितीन. ताज्या उपरांत पाटी आयलो. प्रयत्न हांवें केले कोणाक सांगून भोवना तशें इल्ल्या इल्ल्या मट्टार सोरो हांवें सोडलो पूण
मागणे म्हाका काय जालें म्हणून गुर्तुनासलें ताज्या विशयान इल्लो ल्हानशी हांव शिकून आसा मागणे करचे कशें घे म्हणून खाण घेवन देवाचो संबंद दिसान दीस वाडूनच येता. आज ह्या थळार भावान म्हाका एक अवकाश दिलो. ताज्या उपरांत हांवें थोडे वर्सां गांवांत काम केलें पूण म्हजे लागीं पयशे जमा जावनात. ताज्या उपरांत म्हाका भावान गल्फाक सौदी अरेबियाक ये म्हळें. 97 हांव एक ल्हानशा कंपनींत थंयसर कामाक गेलो, जॉयन जालो. काम करूंक हांवें इलेक्ट्रिशन काम सुरू केलें आनी काम करता करता म्हाका मस्त आदाय आयलो आनी कंपनी खालें म्हणून करतना आतां त्याच कंपनींत हांव सुमार 25 वर्सां त्याच एकच कंपनींत आसा. ती ल्हान असली कंपनी वाडल्या जेजून म्हज्या खातीर ती वाडयल्या म्हूण चिंता. तातूंत मॅन पॉवर पयले आसले आतां कितलेय % वाडल्यात. त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां. तितले मात न्ही मोगाचें न्हू हांव त्या सौदी अरेबियांत जी 25 या 25.5 इयर्स जाली थंय आसता आसतना म्हाका पयलें इगर्ज कालें म्हणून गुर्तुनासली खंय आसा अशें म्हणून. मागीर हांव एक दीस एक भावान मल्याळमाच्यानी तांणी म्हाका पेंतेकोस्त इगर्जेक आसा म्हणून कळ्ळें. थंय हांव गेलो, एक दीस गेलो. ताज्या उपरांत हांव मल्याळी एक आमच्या कातोलिकांची मीस जाताली थंय पावलो. ताज्या उपरांत त्या कातोलिकाच्यांनी सांगलें आमकां कोडयाळचे आसात म्हणून हांव रियादांत आसचें JPG जेरुसलेम प्रेयर ग्रूप म्हणून कोण थंयसर आसा. थंयसर हांव गेलो आनी थंयसर एंट्रन्स जाता म्हाका बारीक खुशी जाली. आनी थंयच्यान हर एका शुक्रारा थंयसर मागणें आराधन पेर्स मीस कुंभसारा मेळप सुरू जाली. सुरवेर हांव फाटी आशिल्लो सुमार वर्सां. ताज्या उपरांत तांच्या वांगडा मिंगल जालो. पयलीं हांव तांच्या किचनाक गेलो. किचनांत बिरयानी वांट्टाली तें वांटयतालो. ताज्या उपरांत हांव आंतरी लागीं येवंक सुरू जालें. आतां प्रेझेंट हांव सुमार वर्सां हांव थंयच आसा. आनी थंय आसता आसतना ह्या कोरोनाच्या टायमार एक सोशल सर्वीस ग्रूप आमी तयार केल्लो ल्हानशें काम करून. अशें आमचे सुमार भाव आसात कोडयाळचे. ते म्हाका सांगात दिवन आसात. अशें करतना मस्त जाणांक मस्त फायदो जाला. हांवें सांगूंक काशें ना हें केलां तें केलां म्हणून. आमच्या लोकांनी आमी सांगाता मेळोवन केलां. हांवें एकल्यान केल्लें न्ही. कोरोना वेळार आमी थोडे रॉ फूड मटेरियल्स आमी सप्लाय करताले. हांव तांदूळ दाळ आनी तेच पयशे म्हजे न्ही कोणाले हांव इल्लेशें काण घेवन दितालो. तशें काण घेवन लास्ट अकावंट पळयतना ते रियाल सादारण 17,000 रियाल एक 3 ते 4 लाखां म्हणसर रुपये आमी तें हें केलां काले दिवचें आनी काण घेवचें. उरलें कांय ना झिरो. तशेंच मुखार आमी करता आसतना लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो. एक मागण्यांत दुसरें आमकां फ्रांसीस तूं वचून आमी तुजे सांगात आसो म्हणल्यार आमी थोडी बरी कामां करूंक सुरू केली पयशांत. मात्र न्ही सुमार गरजेची मनशां आसात सबारपटी. थंय आमी एक 3 या 4 लोकांक पयले आमी त्या वेळार सोरली मनशां गांवाक लागून कश्ट जाताले. तांची बॉडी आमी धाडली. येदोळ बरें म्हणसर आमी सुमार एक 6-7 मेल्यांची कूड आमी गांवाक धाडूंक गोवा उडपी DSS होन्नावर बॉम्बे अशें सौदीन मात्र न्ही 1-2 केसी आमी दुबय येता हाडूंक कारण जाल्या. आनी सबारसण परिस्थितीक लागून जैला गेलात तांची चूक नासतना तांकां भायर हाडूंक आमी कारण जाल्या आमच्या टिमाचें. तशेंच सुमार जाणांक पयशाची गरज अनाथ आसुल्ले एम्बेसींत प्रॉब्लेम आसले तशें मनीस आसुल्ले. तशें एक आमी मात्र न्ही आमकां दमामथावन मस्त काले जाय जे आसतना आमकां मसणांनी कुमक केला जेद्दा थावन. अशें मात्र न्ही फाटल्या दिसांनी आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी आपयले आनी तो आयलो. तशें आमचे सांगात आसुल्लो पाद्रेर आसुल्लो. आमची थंय फिरगत आसा. ह्या संदर्भान हांव सांगूंक अशें येता तुमची कोणीय भाव भयणी सौदींत आसल्या खंय आसल्यार इवडना म्हजो नंबर जाल्यार हांव दिता. आतां सांगता तुमी नोट करयात. 00966 सौदीचो कोड. मागीर म्हजे नंबर आसा 0500397338. त्या नंबराक तुमी फोन केल्यार आमकां कोऑर्डिनेट करयात. कितें गरज आसल्यार आमी करता म्हणून सांगना हांव पूण आमी वाट दाखयता. हांव न्ही आमचे मनीस आसात. आतां सद्याक एक नंबर तुमी काण घेया. हांवें म्हाका आतां सडन उगडास आयलो आनी हांवें दिलें.
या देखून हांव पयलीं सुवातेर तुमकां अर्गां दिता, देवाक अर्गां दिता. आनी ह्या घडये ब्रदर म्हाका खंयच्या रितीन मेळ्ळो म्हणून ताजी व्हिडियो हांवें पळयलो आनी एक दीस फोन केलो त्या कुटुंबा संगात रावूंक जालें. त्या देखून इतलें मात्र पुरो चिंता. थँक्यू. मग खाली एका रितीरेक एका रितीरेक आनी पिवन खाली माथ्या सारें जावन आसतालो खंडेश्वर खंयचे प्राय काजू जालें बरें म्हणजे काजू लेट जाले 36 जाली. 36 years काल्या काजार पाटी पडले पियोना खातीर. पूण देवाची महिमा देवाची खापयत 35 years जाता 30 वर्सां जाता सोरो नासतना एक बरें कुटुंब मालगड पूत आतां MBA शिकून आसा आनी एकलो भुरगो सेकंड PUCत आसा. आनी मोगाच्यान तो म्युजीक कशें खेळटालो म्हूण सांगतालो. काले म्हूण करतना ते कीबोर्ड एक कांतार शिकय जाल्यार कितले म्हयने खेळटा 1 वर्स एक कांतार ते कितले कांतार आर्गान सोमी शिकय जाल्यार 1 वर्स डान्स कीबोर्ड. आनी आतां कितल्या लाखांचो कीबोर्ड आसा म्हज्या लागीं मस्त मोलाचो कीबोर्ड आसा. मोगाच्यान देवाचो एक स्पर्श आज हे मागण्या पडोवन अशें सट्टाय आमी आमची ओडवेक उलोवंक आमकां देवाचे ओडवेक देव काल्याक आमी ही साक्ष सांगचे मोन केलें गे म्हळ्यार जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत कोणी पियेल्ले आसल्यार जाले दोशीचे आसल्यार आमी चिंताव आनी वाट ना म्हूण चिंताव. पूण हर एकल्याक एक वाट आसा हर एकल्याक एक बरें जिवीत आसा. सोम्याच्या पांया म्हणून ते थंना हर एकल्याक देखून आमी सांगचें कुटुंबांत कोणी असल्या समस्याक आसतना पयलें एक काम करया आमी रेतीरेक आपोवन वचचें. भविश्यात ती वर्ती सेवा जावन आसा रेतीरेक. आज तो त्या गांवांत सावदीत आशिल्ल्या गांवांत रेतीऱ्यो अरेंज करता जाल्यार एकच कारणाक हांव कश्टांत आसतना म्हाका सोमी पावला आनी तो सोमी हेरांक बेसांव दिवचो आनी तांचें कुटुंब बरें जालें. मोगाच्यान ह्या घडये आमी साक्ष आयकली सोमी आमचे मदें खरोच आसा म्हळ्यार आमी जाणा जाल्यार तुमकांय साक्ष आसा त्यो आयकतले हर एकल्याक एक साक्ष आसा तुमचे जिणेंत वैकिने. देखून ह्या वेळार आमी सगळे कश्टतल्या लोकां खातीर थोड्यो घडयो मागया मोगाच्यान. विशेश करून पयलीं आमी मागया आमाल पियोना पळोवप जाल्यार सगळ्या कुटुंबांक तंबाखू बिडयेक सिगरेटीक आमालाक वळख जाल्यार सगळ्या कुटुंबांक सोम्या लागीं सोम्या तांकां ह्या बांदपासांतल्या सुटय म्हूण मागया. हालेलुया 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 ला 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 दुबळी संपटाच्या सगळ्या खातीर मागया. रिना संपटाल्या सगळ्या खातीर मागया. मोगाच्यान वाट काळांतल्या सद्या रिना लागून जीवघात करून कोण चिंतात तांच्या खातीर मागया. काल एकाचे म्हूण समजून आसतना मार्गदर्शक आसच्या खातीर मागया. आस्रोनातल्या खातीर मागया. हालेलुया सैरीक सोदून आसल्या खातीर मागया. कितल्या वर्सां हांव सैरीक सोदून आनीक हे सारकें सैरीक मेळनासल्या हर एका युवका पासून विशेश तरान प्रायमीक वाल्या पासून 40-45 वर्सां जाल्लीं आजुनी म्हाका एक काजर जाय जे म्हणचे आशेत आसच्या हर एकल्या खातीर मागया. हालेलुया ला ला भुरगीं जायना त्या खातीर मागया. मोगाच्यान हालेलुया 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 ला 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 सोर पिढी आसता खातीर मागया. हालेलुया ला ला शेजाऱ्यामध्ये क्रिकेटीमध्ये संबंध पाड जाल्ल्या खातीर झगडी जातल्या खातीर वाटे खातीर झगडी जातल्या खातीर
पयशां खातीर आस्ती खातीर सगळी जावन आसले खातीर कोर्ट केस जे आसले खातीर पोलीस स्टेशनांत आसचे केसी खातीर मागीर मोगाचें हालेलुया हालेलुया सैतानाच्या बांदपासा सामटल्या पासून मागीर हालेलुया इगर्ज माते खातीर मागीर हांव पावसाच्या खातीर विश्वासांतले सगळे आसा काम आसत कातोलीक सभे पासून पेंटेकॉस्टल प्रोटेस्टंट पास्टरां पासून सगळ्या सभेच्या ऐकच्या पासून मागीर हालेलुया आणि निमाणे मोगाच्यान विविध सेवा करच्या सगळ्यां खातीर मागीर बाबा तशें सेवा करचे सेवेक कुमो करतल्या पासून दानी पासून मागीर मोगाच्यान दुसरे संघ संस्थे चलोवचे खातीर मागीर स्नेहालय रोशन बेळमान हाच्या सेवे खातीर तांच्या मिसां खातीर मागीर सांत आंतोनीसो आस्रो चलयताल्या पासून सियोन आश्रमा पासून आमी मागीर मोगाच्यान मदर तेरेसा चलोवचे संस्थे पासून मागीर अशा आमी नांवां काडून थोडींच जालीं पूण सगळ्यांचे सेवे खातीर कातोलीक प्रोटेस्टंट पेंटेकॉस्टल दुसरे दुसरे सभेचे आसी पापात्वांत आसी सगळे हिंदवांची मुस्लिमांची सक्कड बऱ्या मनान दुबळ्यांची धाकट्यांची सेवा करतात तांच्या सगळ्याच्या सेवे खातीर मागीर तांकां देवाच्या प्रोविजना खातीर मागीर तांच्या सगळ्यो गरजे खातीर मागीर दाना खातीर मागीर हालेलुया हालेलुया एक दोन घडी आमी मौन रावया शांत रावया सोम्याचे हजरपण आमच्या मते आमी ओळखून दिल्या ताजे कडचे बेसांव स्विकार करया ह्या मागण्या आदार करच्या वेळार तोच आमकां बेसांव दिवं दी आमच्या एकल्याच्या कुटुंबांनी समाधान रास करून दी सर्गीचो उजवाड आमच्या आमकाराच्या जिविताक उजवाड दिवं दी पातकाच्या सांगतीतान मेकळेसावन पवित्रपणाचे देण्याक देव आमकां फावो करून दी शुभर्च संदेश जिवंक जायची सगळी कृपा पवित्र अभिषेक आमकां पावसोवन दी आमच्या मागण्या विसरल्या एकल्यांक सोमी देव पावन काबूत करून दी बोडव्या संगीत करया नामा माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाढती आमकां बाजावेची बोडव्या संगीत करया नामा माहिती आमच्या तारोकाची लागी सरया तिच्या मोगान वाढती आमकां बाजावेची मोगाळ पुत्रा सोडले आमकां बरी आशिर्वादी आमकां बागेन करचे कुरवे नियाळ काम देवा आमचे दुस्मनान ते बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी जय क्रिस्त सोमे आमकां सगळ्यांक ताच्या इस्नार आशिर्वादांनी बरो आमेन.